नमस्कार। हांव कार्मिना बारबोसा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या कोवरापुत्रांत येवकार दिता। म्हणटच शेवटी आमी 2020 वर्साच्या निमण्या दिसान आसात। आख्ख्या वर्साच्या उगडास आमच्या मनान वयर सरतात। 2024 वर्सान साबार घडण्यो घडल्यो, तातूंतली मोटर गाडयांची लूटकेट जाता ताचो चडूच उगडास येता। डिसेंबराच्या म्हयन्यान गाडया मोटराक लागून फकत पणजे शारांत रावतात तांकां न्हय, पूण भोंवतणच्या वाठारांत तशेंच पर्वरी, म्हापशां, मडगांव, वास्को आदी ह्या जाग्याचेर लोकांक सुमारा भायली अडचण जावन त्रास जाले। मेळत थंय कशाय कश्यो गाडयो ताबयतात। एके गाडयेच्या जाग्यार दोन दोन गाडयो पार्क करतात। नो एंट्रींतल्यान गाडयो भितर काडटात। गरज त्या जाग्याचेर येरादारीची मांदावळ सांबाळपी पुलीस आसनात। डिसेंबराची 30 तारखेर गोंयांत गाडया मोटरांची लूटकेट जाली ताचो पुरावो पळयात। आज पणजे शाराचेर आनी पर्वरी वाठाराचेर नदर मारुया। Panjim was once a beautiful city as also its suburb Porvorim. But now with the smart city digging started once again as the government's new year present to Panjimites, the city bears an ugly look. Add to this the traffic chaos without any traffic policemen in sight, and you have a recipe for disaster. One main reason of traffic jam in Panjim is because of tourists flocking to see the iconic Panjim church and visiting the floating casinos. Panjim is a riverbank city. You cannot expand Panjim more. It is only 4 kilometers radius. I keep on saying. पयलो कितें करता तूं जोक काडटा गोबर तूं फमीस घेता पयलो हिसाबता टेलराक कितले घेवपाक जाय मागीर तूं जोक लुगोट घेता मागीर स्टिचिंगाक दिता प्लॅनिंग जाय अशें सिटी इतलें ल्हान आनी तुमी रेस्टॉरंट्स घालून दिता हॉटेल घरां आहा ते ओल्ड हावजीस रेजिडेंसी CCP ते कन्वर्ट करता तेमकां कितें घेवन आनी ते रेस्टॉरंट्स करता रेस्टॉरंट्साक पार्किंग जाय पार्किंग ना सेक्रेटेरिएट भायर सरलो हिंगा पणजेचो हायकोर्ट गेलो भायर अकाउंट्स डिपार्टमेंट भायर एड्युकेशन डिपार्टमेंट भायर most of the offices gone out of Panjim city. Panjim is the capital bereft of any government offices, yet there is chaos of traffic because there is no coordination between departments. Porvorim too was once a beautiful suburb, but with the elevated corridor work, the clouds of dust and the nagging traffic have made travel on the traffic-jammed roads a living nightmare. दिपेश तुवें पळयला ह्या दिसांनी ट्युरिस्ट जे गोंयांत खूब येयल्या न्यू इयर सेलिब्रेट करपाक तातूंतल्यान हें कामूय चालू आसा आनी हांगा सदचो ट्राफीक जाम जाता सो एज अ लोकल तुमकां हांगासर कशे त्रास जाता हे ट्राफीक जामाचो कित्याक आतां गोवा एक्चुली वॉलंटियर जाला कळ्ळें तुका ना अशें न्ही फक्त सिजनल अशें न्ही आनी न्यू इयरा लागून आतां पळय तुमी कितले लोक आतां वोटर आहा पळय ताचे पळय 3-4 पटी म्हणल्यार आतां भायले लोक आयल्यात भितर तर म्हाका दिसता की हें कन्स्ट्रक्शन चालू आसा ओव्हरब्रिजाचें आनी त्या भायर भायले ट्रॅफिक आनी आमचे लोकल जे पळय लोक आसात ट्रॅफिक जे कम्यूट करतात म्हापसा टू पणजे तांकां हें आतां सदांचें जालां आतां कित्याक फर्स्ट ऑफ ऑल ह्या लोकांनी पॅरलल कितें काय म्हणल्यार जेन्ना पळय काम करताले तेन्ना सर्वीस रोड बांदून दिवपाक जाय आशिल्लो आरे लोक जेन्ना पळय त्रासांक पडटात तेन्ना खंयचे तरी सर्वीस रोड घेवन तेन्ना भायर सरपाक सोदतात हाजी जाणविकाय थंयच्या पंचायतीन घेवपाक जाय तांचो पंच मेंबरान घेवपाक जाय आनी ते रस्ते जे पळय बंद उडयल्यात पळय बॅरिकेड केल्यात तांकां सायडीन काडून उडोवपाक जाय दुसरी गजाल कितें जाणा तूं दुसरी गजाल कितें आसा की जे पळय बारीक रस्ते आसा सर्वीस रोड आशिल्ले पळय बारीक बारीक जे पळय थंय कितें म्हणल्यार एनक्रोचमेंट जाला थंय कितें म्हणल्यार जे पळय इलिगल गाडी आहा पळय ते सारके रस्ते रायल्यात थंय ट्रॅफिक जाम जाता थंय कितें म्हणल्यार कार पार्किंग स्कूटर पार्किंग जाल्ली आसा त्या खातीर म्हाका दिसता की हें सगळें टोटल कित्याक म्हणल्यार निकाल उडोवपाक जाय खास करून चौगम रोड जो आसा पळय बोरकर रोड बीबी बोरकर रोड थंय ट्रॅफिक भरपूर जाता त्या खातीर म्हाका दिसता समज म्हणून तो 2 लेन येवपाची वचपाची सुरळीत करतलो जाल्यार थंयचे एन्क्रोचमेंट जे पळय आसा आनी पार्किंग ब्रिकींग आहा ते काडून उडोवपाक जाय आनी टायम टू टायम रातचें तरी उदक मारपाक जाय जाणे करून दीस भर उरतलें सकाळचें सांजचें मारपाची गरज ना रातचें उदक मारा तुमी म्हाका दिसता हो जो पळय धुल्लो आसा पळय न्ही तो कितें प्रमाण कमी जातलो बिजनस सगळे एस्टाब्लिशमेंटां ठप जाली हांगा वो चायवालो पळय हांगाच आसा तूं कितले गिरायक करतलो म्हणून आतां तो म्हणटा की हांगा लोक बसपाकूच सोदना तितलो कमी जाला सो सगळे धंदे लोकांचे हेल्थ मागीर लोकांक येवपा वचपाचें सगळें त्रासदायक जालां त्या खातीर गव्हर्मेंटान हांगा कॉग्निशन घेवपाक जाय
आनी जे पळय ऑर्डरी दिल्यात आमच्या हायकोर्टान त्यो कितें आमी चालीक लावपाक जाय आनी लोकांक मातसो सुरळीत करून म्हाका अशें दिसता. तुमकां हांगासर ट्राफीक पुलीस तुमी हांगा सदचे वता तर हांगासर ट्राफीक पुलीस मॅनेज करतना तुमकां दिसता? हय ट्रॅफीक पुलीस आसता ते बाबडे तेय म्हूण कितें करतलो इतलो लोड आसा आतां ट्रॅफिकाचो रातच्यान दिसाच्यान आतां पयलीं कितें आसतालें गोंयांत फक्त दिसाचो रोड येयलो आसतालो आतां रातचो सुद्दां कित्याक रोड ट्रॅफीक जाम आसता. सो ह्या सगळे गोश्टीचे विचार करून म्हाका दिसता ट्रॅफीक प्लॅन करपाक जाय चॉक करपाक जाय आनी मॅक्झिमम कितें काय ट्रॅफीक पुलीस हांगा डिपोट करपाक जाय आनी जे पळय लोक आतां चॅनलां बिनलां दिता पळय ट्रॅफीकवाले तांकां सगळें बंद करपाक जाय आनी हांगा रस्त्यार दवरपाक जाय. मडगांवच्या आख्खे वाठारांत एक फार्मासी आनी दुसरी चायनीज फास्ट फूड खानावळ चोरपाची चोरांनी यत्न केलो. हे घडणेक लागून ह्या नगरांत चोरयांचो आंकडो वाडटा ताचो चडूच हुस्को जावंक लागला. ह्या दोनूय धंद्याच्या दोनयांनी ही खबर पुलिसांक कळीत केली आनी ते विशीं कायद्याची केस बरयल्या. 2 सातांनी फाटीं मडगांव मोदी आसलेल्या द्रोगारिया रायकारागेत चोरयेची घडणी घडलेली. ताका लागून ह्या नगरांत रावपी लोकांक सुरक्षेचे कोर उपाय घेवचे म्हूण मागणी केलेली. On Tuesday, robbery attempt at a pharmacy store and Chinese fast food restaurant in Akuem at Margao has left the community in shock and concerned over the rising robbery cases. Thieves targeted into 2 shutters of a pharmacy store and a fast food restaurant. The owners have reported to the police who have registered a case. CCTV footage from the restaurant captured the thieves stealing cash from the counters. This incident follows a string of robberies, including a brazen theft at Drogeria Raikar 2 weeks ago, prompting residents to demand stronger security measures in the area. सकाळपासून आयले आनी लॉक काडपाक गेले जाल्यार पळयता जाल्यार लॉक तुटून पडल्या. मागीर हांवें सायडींतल्याक विचारलें तो म्हणपालो आपणें पळोवना. मागीर स्टाफाक आपयलो स्टाफ आयलो मागीर आनी आतां पुलिसाक आमी सांगलां म्हणल्यार पुलीस अजून येवना. वाट पळयता आमी. कितली शटरां अशी फोडली तुमची? 3 शटराचे शॉप आमचे एक्चुअली सो तातूंतली 2 शटरां फोडल्या. आतां आमी अजून ओपन करूं ना पुलिसाची वाट पळयता. पण ह्या सिटी भितर हे जाले आख्या भितर सारके सारके मेन रोडार जाले म्हळ्यार आतां पळयात कितले चोर भोंवतात. कितें कॅश बी कितें आशिल्ले तुमचे? कॅश चड आसपाना भितर ते चिल्लर थोडी आसता. नानोदा वाठारांतल्या साबार गांवांनी रावपी लोकांक आपणाक उदक मेळना म्हूण कोर हुस्को उक्तायलो. मंगळारा दीस तांणी ज्युनियर इंजिनियराक भेट दिवन आपणाक नितळ उदकाची पुरवण करची म्हूण मागणी केल्या. ज्युनियर इंजिनियरान ताका 10 दिसां मदें तात्पुरतो वेवस्था कोत्ता म्हूण उतर दिलां. सद्याक आपणाक नदीचे चिखलाचें उदक पावता आनी ताका लागून भलायकेक मार बसता अशें थंयचो लोक सांगता. आपणाक जाता तितले बेगीन फावो तितल्या उदकाची सवलत दिवची आनी दिना जाल्यार वालपयच्या ऑफिसाची निशेध मारतले म्हूण तांणी शिटकावणी दिल्या. Residents of several villages in Nanoda have voiced concerns over the acute shortage of drinking water. On Tuesday, they met with the junior engineer, J.E. Nihal Patnekar and demanded a regular supply of clean well water for consumption. The J.E. assured them of temporary arrangements within 10 days. Villagers claim they currently receive polluted river water, leading to health issues. They have warned that if adequate water facilities are not provided immediately, protests will be held at the Valpoi office. ते उदका खातीर आमी येयले आमकां फक्त उदकाची सोय जाय आतां दोंगरे जाणटी नेणटी आनी ती उदक कशी हाडटली कळशे भरून. आमकां उदक लागीं नात खावपाचें अशें उदकच ना न्हंयचें सगळें उदक सोडटा आतां. नांग धुवंक अशें संडास टॉयलेटीन बी तेंच सोडटा आनी खावपाचें उदकच ना आमकां तेंच खाता आमी न्हंयचें. तें खावन आमकां कितें जायत जाल्यार कोण हें करतलो सांग पळया. आमकां फक्त उदक जाय बेगीन घरा 60-70 आहा आनी बेगीन आमकां उदकाची सोय करा. आमी हांगासर उदका लागून येयला. आमकां ती पयलीं बांबरा थंयसर बांय ओडलेली तेका लागून आमकां आनंद ते पाणी दिलां. तो आतां कितें म्हणटा आतां आमी आपूण सोडिना म्हणटा उदक. आमकां पाणी जाय. आमकां न्हंयचें पाणी सोडटा आतां सद्या. तें न्हंयचें पाणी आमकां बरें म्हणजे बुरशें आसा पाणी. लोक कितें करता वयर पार्टी करता तितून कितें कितें उडयता तें आमकां खावचें पडटा उदक. तेका लागून तें आमकां थोड्यांक थंडी जाता खोकली जाता सगळें हें जाल्लें आसा बिगाडलेलें आसा. तेका लागून आमी हांगासर उदका लागून हांगासर आमी येयल्लीं आसा. आमकां तेंच्यांनी
उदकाक लागून ती बांय मातशी सारकी करून दिवपाची बांबरा वेली. हेच्या पयलीं तुमी ते केन्ना मेळ्ळेले येवन बी हांगा? हय इकडे मेळ्ळेले. तेन्ना येवन कितें सांगलेलें? एप्लिकेशन दिल्लेलें तेन्ना तेंच्यांनी कितें सांगलें तुमकां ते करून दिता एंगल बसोवन दिता म्हणून सांगलेलें. पूण आतां 6 महिने कितले जावन गेले तेंच्यांनी काय हें करून दिवंक ना आमकां. तुमकां आतां तेणी कितें सांगलां जैन? 10 दिसांनी दिता म्हणून. हय तुमी आतां एग्री आहात? दिता म्हणून पास जातकच मागीर परत दिता म्हणून. सपोज दिवन आल्यार तुमी परत येता. परत भुरग्यांक आमी सगळ्या घेवन येतले आमी कळशे बिशे सगळ्यो मागीर वयचे ना आमी ते सारके आमकां उदक सोय केल्यार आमी कशेंच वयचे ना. अधिकाऱ्यांनी रस्त्याचो वावर बेसरमायेन केलो देखून पालये गांवांतल्या रस्त्याक कोणकुलां पडून हो रस्तो उपसगाक आपोवणें दिता तसले परिस्थितीचेर पावला. गांवच्या लोकांच्या सांगण्या प्रमाणे ह्या वाठारांत साबार उपसग घडटात आनी लोकांक बरोच माल लागता. मंगळारा दीस हांगा आनीक एक उपसग घडलो देखून हो रस्तो जाग्यार घालपाची चडूच गरज आसा म्हूण गांवच्या लोकांनी मागणी केली. उपसगाक सांपडलेल्या मनशाक गांवच्या लोकांनी वेगळी हॉस्पिटलांत व्हेलो. केरी महाराष्ट्रांत आरामोर वाटेन साबार लोक प्रवास करतात तांकां भोवूच अडचण जाता देखून हो रस्तो जाता तितली बेगीन PWDच्या अधिकाऱ्यांनी सारको करचो म्हूण लोकांनी मागणी केल्या. Pale village main road become accident prone zone due to potholes and shoddy road works done by the authorities. According to the villagers, multiple accidents have taken place in the area leading to them sustaining severe injuries. Villager raised the urgency of the situation as on Tuesday an accident took place. The villagers rushed the victim to the hospital. Villagers requested PWD authorities to repair the roads immediately as people travelling from Keri, Maharashtra to Arambol side have to endure an arduous journey. आज ह्या रस्त्याची दशा बघा तुम्ही. गावात चढ हुंडके पडले, देवते जर बघताला कितकेशे हुंडके पडलेले आहात. आज चौथी पर्यंत मी हांकां ह्या करीला जागेला चौथी आमी ह्याच्या फुडल्या ह्याच्या वलताचे 10 जाण तरी पडले. थोड्यांचे पांय घसताले आनी काय केले जाल्यार गव्हर्नमेंटाक हेची जाग येना. हेचेर गव्हर्नमेंटान काय तो उपाय करपाक ताबडतोब ओरक्षण जाता ती बेगीन करपाची. जी गाडी आहात दवरल्या 4 व्हिलरी आज लोकांक त्रास जाता ते वाटेवयल्यो गाडयो काडपाची अशी ऑर्डर दिवपाची आमकां. पालये पंचायत क्षेत्रात हो मेन रोड आसा त्या रोडाचेर रावन हांव उलयतां. आयज सकाळीं हांगासर एक एक्सिडंट जालो आनी हांवें ताका हॉस्पिटलान व्हरोन पावयलो. तर हांगा हो जो रस्तो आसा पळय सगळो खड्डेमय जाल्लो आसा. तशेंच सकयल जो हरिजनवाड्याचो जो देवतेचो जो रोड आहा पळय तो रोड सामको गेल्लो आसा. पालये पंचायत क्षेत्रात वॉर्ड नंबर 2 हो रोड पडटा आनी मेन रोड आसा. आनी आतां हे न्यू इयराचे दीस आसा आनी तुमी पळोवंक शकता ही रहदारी कशी आसा ती. आनी वारंवार हे एक्सिडंट जावपाचो संभव आसा. कारण काय तर रस्तो तेतून करून रस्तो जो सरकारान जी रुंदीकरणाक हे दिल्ली पळय ते काम अर्द्यार सांडलेले आसा. आनी तेतून करून हे जे लायटीचे पोल आसा पळय ते अजून ते काडपाचे तेंच्यांनी हे करूंक ना. आतां केबल तेंच्यांनी कित्याक बंद केलो कितें केलें ते आमकां खबर ना. पण जे पोल आसा पळय ते रस्त्यारच आसा. स्वयंपूर्ण भारत म्हणटा हे सरकार. तर हे अशा ह्या सरकारान ह्या मेन रोडाची आयज हो रस्तो आरंबोल ते महाराष्ट्राक आमच्या किरणपाणी ब्रिजाक टच जाल्लो आसा. आनी रहदारी आता ह्या 2 दिसात तर आमी पळयता चालूच आसा. तेतून करून म्हाका अशें सांगपाचें आसा हे सरकाराक की आयज तुमी हो 2-2.5 वर्सां जाली ह्या रस्त्याची हालत ही अशी आयज कांयच करिना ह्या रस्त्याचेर. बेगीन ह्या रस्त्याचे कितें ते करपाचें नाजाल्यार फाल्यां इथे कितें वायट परिणाम ह्या रस्त्याचेर जावंक शकता. कोणाचे ॲक्सिडंट जावन डेथ पासून जावं शकता. इतले ही गंभीर परिस्थिती ह्या रस्त्याची आसा. राज्यात रस्त्याचे उपसग वाडटात अशे परिस्थितीत पात्रादेवी चेकपोस्टात चड काळाचे आनी पिड्यार जालेले कुणां दाखोवपी टॉक्टे एक्टिव्हिस्ट शंकर पोळजीन नोंदरेक काडले. हातूंतल्यान मुडावी सोंपेपणां जाग्यार घालूंक अधिकारी बेसरमाय करतात ते उजवाडा आयले. प्रवास करप्यांक स्पीड कितली आसूंक जाय ते सुचोवपी हे टॉक्ट्यावेले हेर नंबर पिड्यार जावन गेल्यात आनी ताचेर फकत 0 दाखयतात. हे पळोवन गाडयो चलोवपी गाडयो नेटान धांवडायतात आनी मागीर उपसग जातात आनी येरादारीचे पुलीस फायनूय घालतात. सरकारान जाता तितले बेगीन सारक्यो आनी स्पोस्ट सूचना दाखोवपी टॉक्टे घालचे म्हूण पोळजीन सरकाराक विनंती केल्या.
हांव पत्रादेवी आसा आनी हांगाच्यान पत्रादेवी चॅकपोस्ट एक्झॅक्टली 200 मिटर आसा. म्हाज्या फाटल्यान हो सायनबोर्ड तुमी पळोवपाक शकता. हो सायनबोर्ड टोटली गेल्लो आहा सारको. आतां ह्या सायनबोर्डा पासून एक 100 मिटराचेर पुलीस रावल्यात फुडें उबे आनी हे पुलीस स्पिडोमिटर घेवन रावले. कमीत कमी 4 ते 5 पुलीस आसतात डेली. ह्या स्पिडोमिटराच्या आदाराचेर ते तालांव घालतात. तुजी स्पीड 60 आहा, 70 आसा, 80 आहा, 90 आसा, 100 आसा म्हणून लोकांचे गाडये आडयतात आनी तालांव घालतात. हांव कितें म्हणटा, तालांव घाला रे, कळ्ळें तुका कितें. म्हाका एक सांगा, हो सायनबोर्ड तुमकां चेंज करीसो दिसना. आतां हे सायनबोर्डाचेर स्पीड कितली आहा खबर आहा तुका? 0. सायडीचो नंबर दिसत ना, सायडीचो नंबर गेलो. आतां तुमी ही स्पीड 0 आसतना तुमी तालांव कशें घालपाक शकता? आतां तुमी डेली तालांव घालतात, डेली हेवटेन येतात वयतात ट्राफीक पुलीस, तुमकां हो सायनबोर्ड दिसना म्हटल्यार तुमी दादागिरीन तालांव घालपाक सोदता? तुमकां विचारपी कोण ना? आयज गोंयान वयता थंयसर आमी हें पळयता, हायवे बांदले, सगळे बांदले, कितें रे, पूण स्पीड लिमीट जे घातल्यात न्हू ते रितीन घालूंक ना. आमी लास्ट टायम कोलवाळे ब्रिजाचेर एक सायनबोर्ड घाल म्हटलेलो. पेडण्याच्यान कोलवाळे वयतना रायट सायडीक तो सायनबोर्ड 1 वरास जालें. हांवें कमीत कमी 10 तरी व्हिडिओ काडले तेचेर, तरी पूण आजून मेरेन घालूंक ना तेणी. पुलीस डिपार्टमेंटान घालूंक ना, ट्राफीक डिपार्टमेंटान घालूंक ना, कितें हायवे अथॉरिटीन घालूंक ना. सो म्हाका एक सांगा, तुमी आतां कितें सिद्ध करपाक सोदता? तुमी तालांव जे घालतात न्हू ते दादागिरीन तालांव घालतात, दादागिरीन घालतात. स्पीड कशी कळपाची रे म्हाका सांग. हो सायनबोर्ड असो आसले ते जे तालांव घालतात न्हू जे स्पॉटाचेर रावन त्याच्या मातशे फुडें गेले काय 70 स्पीड आसा. हांगासरली स्पीड कशी कळटली? सो म्हाज्या हिसपान जालें ट्राफीक सेल, सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलीस, SP, तूं हेची जाप दिवपाची गरज आसा. हो व्हिडिओ हांवें पत्रादेवी चॅकपोस्टाच्या आयलँडसून काडला. तुमी डेली थंय तालांव घालपाक उबे आसता, पूण कोणाक ट्राफीक पुलिसाक एकट्याक सुद्दां दिसना की हो सायनबोर्ड चेंज करपाचो, नाल्यार सारकी रितीन हो सायन्स घालपाची म्हणून. वरस सोंपतना गोंय फकत पाटयो आनी समारंभ करिना, पूण खेरीत संस्कृतीक परंपराय समारंभतात. नव्या वर्साचे रातीक सियोली दांडो वाठारांत जागरेश्वर देवस्थानान फामाद जागोर करून बाळती रातभर देवाक ओरायतात. जागोऱ्यांनी हो देवाचो नाच पळोवंक लोक उमेदीन रावता. जातूंतल्यान एकवट आनी समाजीक बरेपण दिसून येता. On New Year's night, Shiolim witnesses an unusual surge in cultural activity. Unlike typical party crowds seen in Goa's coastal belt, this gathering heads to the Zagreshwar shrine to witness the Zagor festival. The Zagor, a traditional dance drama, has a unique charm in Shiolim, uniting Hindus and Christians. The Shirorkar family's Purohit sings ovios praising Christian deities. Performers include both Catholics and Hindus, showcasing unity in diversity. जागर म्हणजे खरं तर लोकोत्सव. लोकोत्सव म्हटल्यार आधीच्या टायमाक मनोरंजनाची साधना काय आसनासली, तेन्ना लोकांनी केलेले उत्सव, आपल्या मनोरंजनान केलेले उत्सव. त्याचप्रमाणे जागर ही जागरेश्वर देवता जी आसा तिच्या स्तुतीक लागून तिच्या सन्मानान हो एक दीस आमी मनयतात त्याचो उत्सव करून. आणि जागर म्हटल्यार शब्दशः अर्थ याचो जागरण. अख्खी रात्रभर हो जागर चलता आणि दुसऱ्या दिवशी सकाळी फातोडेर म्हणजे पहाटे तो सोंपता. लोकांनी कशें वळखप काय केन्ना जातलो तो जागर फुडल्या वर्सा? बरो प्रश्न. खरें तर जागर सदांच गेली काही वर्षां क्रिसमसच्या नंतर जो पयलो सोमार येता, क्रिसमसच्या नंतर क्रिसमस 25 डिसेंबर जो पयलो सोमार येता तो जागराचो दीस आसता. क्रिसमसच्या नंतर पयले आयतार येता ते शिवोले सेंट अँथनी चर्चीन आवर लेडी ऑफ गिया फिस्ट जाता. दुसरे दिसा सोमार जागराचो दीस. सोमारा दीस बाणावलेच्या डाडो मैदानात जालेल्या मन बुलगावपी खेळान कालांगूट वेटरन्स पंगडान केपे वेटरन्सा आड टाय ब्रेकरा उदेशी 104 गोल मारून जैत सोडली. त्या आदी आख्ख्या खेळान खेळ 2-2 गोलांनी बादाबाद उरलो. UK गोन्स डायनॅमिक ग्रुपान घडून हाडलेल्या ह्या खेळान लिगेच्या आनी राष्ट्रीय पावंड्यार खेळलेल्या खेळगड्यांनी भाग घेवन आपणाची खेळपाची आनी अणभवाची कला दाखयली. In the UK Goans Dynamic Group Football Tournament, the game began at a fast and furious pace, with Kalangut drawing first blood in the 22nd minute. A powerful strike from Alvin was mishandled by KPM goalkeeper Glorio, allowing Kalangut to take the lead.
The first half ended 1-0 in favor of Kalangut, but KPM came out with renewed vigor and ideas after the break. In the 47th minute, Robert levelled the scores with a brilliant header, thanks to a precise assist from Marcus Carvalho. With the match deadlocked at 2-2, both teams could only look ahead to the nerve-wracking penalty shootout. When the dust settled after the shootout, it was Kalangut who held their nerve, proved to be better shooters. The final score read 6-4 in favor of Kalangut, sealing a hard-fought, deserving victory. गोवा फुटबॉल असोसिएशनाच्या सेकंड डिव्हिजनाचे लीगेन गिद्दोली क्लबान असोल्डेच्या सेंट अँटनी स्पोर्ट्स क्लबा आड 2-1 गोलान चोयत सोडले. हो खेळ नावेलीचे इगोजेच्या मैदानात जालो. गिद्दोली क्लबान प्रेस्ली गॉमेज आणि असोल्डेच्या सेंट अँटनी क्लबान केजिटन फेर्नांडिसा उदेशी गोल मारलो. Girdolim club defeated St. Anthony Sports Club Asolda 2-1 in the GFA 2nd Division League match at Rosary Church Ground, Navelim. Girdolim club netted a brace through Presley Gomes, and for St. Anthony Sports Club Asolda, Cajetan Fernandez netted a goal. आयच्या कोब्रापुत्रात इतलेच. हेराल्ड टीव्ही कोब्रापुत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदी कोब्रा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.